घरा गेल्ले ते दळ्ळा टी गी कॉफी मनीस सारतना कितेंय जाता आनी वचून नात नॉन दितात. आमी न्युट्रल रावंक सोदता बाबा आनी भयणी. तेंच क्रिस्तांव बाबू एक देवूळ पाशार जाताना कितें करता, आमकां क्रिस्तांवांक जायते पोटी हांसो विसर पडटा. म्हजो बाबाटता हांवें उडासा काय लोगी म्हाका हे चिंता तुमकां आनी म्हाका जाय बाबा आनी भयणी. आई डियल आयस क्रीम गी थँक यू. खंयचे लायक आई डी एल गी थँक यू या आई डी एल गी डायरी डे आमकां मंगळूरकारांक खंयचे लायक आई डी एल सुमो अशें इचारतना जायते पोटी सांगचें आसा खंयचेंय जाता. फादर टी गी कॉफी कितेंय जाता पियोंक मेळ्ळ्यार जालें आनी अशें घडिल्लें आसा घरा गेल्लें तें दळ्ळा टी गी कॉफी मनीस सारतना कितेंय जाता आनी वचून नात नॉन दितात. नातनो लायक ना म्हाका, कॉफी दिल्यार बरें जातें. पूण सांगता आसतना कोणे सूख विंसोवन केली, चॉयस आसले म्हजे कडेन वयमो टी गी या कॉफी मनीस सारलें कितेंय जाता म्हणलें. आमी न्युट्रल रावंक सोदता बाबा आनी भयणी. न्युट्रल आमचे तावन कितें जाता हें आमकां कितें जाय तें सांगूंक आमी सोदिनाव, कितें सांगूंक हांव आशेतां. वाटेर वेता आसतना पुनशेच्या वाटेर पाशार जातात, तुमचो हात खंय येता, ड्रायवींग करता जावं बरो पयनार आसा जावं बरो इगज पाशार जाता हात वयगी. आमी चिंता आसतना जावं बरो हिंदू बाबू हे अक्रिस्त भाऊ भयणी आसून दी बसार बसून आसले ते दळा आमचो हात उक्त्यान येता गी येता गी सैत्य पोटी जी देव कांय जोर करीत म्हूण अशें अशें करता हांव थोडे पोटी आनी थोडी लज गी ह्या उक्त्यान पासारूंक जायना गी म्हाका कळीत ना कांयच करिनांत. तेंच क्रिस्तांव बाबू एक देवूळ पाशार जाताना कितें करता, देवूळ मात न्हय इगस पास जाल्यार पुरो आपलो बाबाट आपणा थंय देवा कितें भोगता तें उक्त्यान पासरता. आमकां क्रिस्तांवांक जायते पोटी हांसो विसर पडटा. पोरसांतल्या हप्त्यांत हांव बेंगलोर आसलो रितेरे खातीर थंय गेल्लो आनी वाटेर ड्रायव्ह कर चलता आसतना फास्ट एक टू व्हिलर असो आयलो सांजेच्या वेळार अशें अशें गेलो फ्लाय ओवरार आमी आसले हांव आनी चडणेर आसतनाच तिशीन पळयता गाडी टू व्हिलर स्लो करता अशें करता कित्याक थंय सरता की एक देवूळ आसा म्हूण कळीत आसा. त्या फ्लाय ओवर तीन लेनर वेहिकलां आसात इतलीं फास्ट वचून आसात जाल्यारय एक पोटी मान बागयचय म्हणटा परत फास्ट चलता. हांवें चिंतलें कितल्यो इगर्ज पाशार जाल्यो. म्हजो बाबाटता हांवें उडासा काय लोगी म्हाका हें चिंताप तुमकां आनी म्हाका जाय बाबा आनी भयणी. खंयचें गरजेचें खंयचें क्रिस्ती समर्थचें तें उक्त्यान पासार तावं नांगी म्हणली समसुनी आमकां जाय. कित्याक हें सांगता हांव आयच्या शुभवर्तमानाचें अकरेचें वाक्य जो कोण म्हजें सांगताना तो म्हजे विरोध सई जो कोण म्हजे सांगता ना कशें कळटा सांगता आसा म्हणून तो विरोध सई जर तर तूं उक्त्यान पासार न्हय जर तर तुजो बाबाट म्हूण कितें दाखय न्हय जो कोण म्हजे सांगता पुंजायता तो निजाय की खंडी सावन तासो जाता. भवानी भयणी आदल्या ब्रेस्तरा आसले शुभवर्तमान खंयचें म्हळ्यार ग्रेस्त मनीस आनी लाजराचें. पळयात त्या ग्रेस्त मनशान कितेंच वायट केल्लें ना, तो ग्रेस्त आसुल्लो देवाचें देणें आनी ताचें श्रम तें ताच्या परिश्रमान ताच्या वावराचो प्रतिफळ ताका फावो जाला जावंक बरो देखून तो ग्रेस्त जावन आसुल्लो.
ताची काही सूख ना तिरली पण सूख कितें खरी एक पटी पाशार जाताना तो थंय सरमागतलो आसलो तो लाजरस म्हणलो दुबळो आसलो त्या दुबळ्याक पळोव न्ही हाका कळीत आसलें आपलो धर्म कितें सांगता एकामेकाचो मोग करा आनी तो करूंक सुकलो इतलेंच ताणें कांय करूं ना सीन ऑफ कमिशन आनी सीन ऑफ ओमिशन म्हणटात तें हांव पातकींत आमी म्हणटा गी हांव पातकींत कितें म्हणटा एटे हांव पातकी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा वायट आदारून आनी बरें सांडून सीन ऑफ ओमिशन म्हणटा आमी कमिशन म्हळ्यार वायट आदारून ह्या चिंतनांनी करण्यांनी हे सगळें आमकां कळीत आसून आमी केलां सीन ऑफ कमिशन पूण बरें सांडलां म्हाका मेळ्ळां तें बरें हांवें हेरांक दिवंक सुकलां त्या देखून सीन ऑफ ओमिशन बरें सांडलां त्या ग्रेस्त मनशान केल्लें तितलेंच जें देवान दिल्लें बरें करयत म्हूण कळीत आसलें तें ताणें करूंक ना दीस इज कॉल्ड सीन ऑफ ओमिशन त्या देखून ताका एमखंड मेळटा त्या उज्यान तो लासता देखून हें समजून घेवचें बाबा आनी भयणी जायती जाणां आमी म्हणटा आमच्या जिवितान हांवें आयकलां तुमी आयकलां संपूर्ण एक सूख चिंता फॉल्स पर्सेप्शन आमी म्हणटा कितें म्हळ्यार जर तर हांव न्युट्रल आसा देवा विशांत कोणाडे कितें सांगिना हांव देवाच्या जजमेंटांत हांव न्हू ह्या जडतेत हांव सुकतलो बचावी जडतलो म्हणलें सूख चिंताप आसा जें कितें हांवें क्रिस्तांव जावन करूंक आसा तें करूंकच आसा बिजनेस जाता देखून म्हजो धर्म विशांत हांव उलयना त्या पळया इस्कॉलांत भुरगीं जावं बरो क्रिस्तांव इस्कॉलांत थंयसर मग्ने आसा अन्य धर्माची भुरगीं आसात म्हूण थोडे पोटी कांयच करनासतना रावचें आसा हे आमी भायर खंयसर आमचो धर्म पासारूंक आमकां अवकाश आसा लज आसा गी आनी कितें म्हणून कांयच करनासतना रावचें आसा त्या देखून हांगासर आमकां सांगता पळया जर तर धर्म पासार करूंक म्हाका अवकाश आसा जाल्यारय हांवें करूं ना जाल्यार तें म्हजें सूख चिंता कांय ना न्युट्रल रावता कित्याक म्हळ्यार हांव दुबळ्यांक इल्ली सेवा करतां दुबळ्यांचो मोग करतां तितलेंच जेजू विशांत हांव उलयना आनी थोड्यांनी मनशां आसा जेजूक हांव पातयेना जेजूक हांव पातयेतां पूण मिसाक वसाना जेजूक हांव पातयेतां पूण क्रिस्तांव धर्म म्हाका नाका जेजू त्यास क्रिस्ताचे सांदे आमी क्रिस्तांव बाबा आनी भयणी तो आसल्यान आमकां आज आमचो धर्म आसा तो नातलो जाल्यार आमकां क्रिस्ती धर्म नातलो जायती फिलॉसॉफी अशें आमी उलोवनूच आसा बाबा आनी भयणी लेट अस बी न्युट्रल नाका म्हाका कांय पडून वचूंक ना म्हजें एकच बें कितें गे म्हळ्यार आज आयच्या पेपरान कालच्या पेपरार ह्या दिवसार तुमी पळयल्यार मोबायलांत एका धर्माच्यांक बॉयकॉट केला मार्केटींत तांकां अवकाश ना जाला विमो हे सगळें उलोवंक आमी भियेता हांव आमच्या घराक मार पडटा मजूर तांची गत आमकां समजना एका गूड आंगडींत इकसो ह्या मार्केटींत थांबडे गोडलो इकसो तो व्यापारी कोणा कोणा वरवीं आज तांच्या पोटाक कान ना जाला पूण आमचे पैकी कितल्या जाणांक हाचे विशांत हुस्को आसा कितल्या जाणांक आमकां बघलां एक याजक जावन म्हाका जावंक पुरो धार्मीक जावन या लायक जावन तुमकां जावंक पुरो आनी कोणी तें अशें म्हणटना कितले दीस आसात म्हाका आनी तुका आमच्या धर्माक येवंक आमी कितें 98% आसा गी आमी -98 आसा वैमो समजून घेया फाल्यां खंयच्या आंगडीक आमकां वचूंक जायना खंयच्या मॉलाकय वचूंक जायना आमी खंयसरी बिजनेस करूंक जायना तसलो सन्नी वेशयत जाल्यार
आज अवकाश आसा क्रिस्ताक साक्ष दिवंक अवकाश आसा क्रिस्ती परसा कितें म्हणलें समजून घेवंक अवकाश आसा एकामेकाचो मोग करा म्हणलो उलो आसा तें दाखोवन दिव्या तें देखून जेन्ना पवी सभा आमकां उलो दिता वसा प्रसार करा जिवीत कितें तें हेरांक दाखया आमी फाटीं सरता बाबा आनी भयणी कॉम्प्रमायज करता आनी हें कॉम्प्रमायज हर एक पटी आमकां आमच्या नासाक कारण जाता आमच्या सलवनेक कारण जाता कित्याक म्हळ्यार पार्शियल कमिटमेंट इज नो कमिटमेंट एट ऑल जेजूक पाती येता क्रिस्तांव नाका म्हळ्यार हें जायना आमच्यान जियोंक तें देखून बाबा आनी भयणी उगडापणाच्या ग्रंथांत अशें सांगता पूण तूं थंडी न्हय हुनी न्हय बगार शेळमेडो यू आर लूक वॉर्म थंडी न्हय हुनी न्हय बगार तूं शेळमेडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता म्हणटा आमचे मंगळूरचे कोंकणी पूण गोंयचें पळयल्यार इंग्लिशान पळयल्यार हांव तुकता म्हणटा आय स्पीट फ्रॉम माय माउथ जेजूक असले शेळमेडे मनीस नाका ही वॉन्ट्स टू स्पीट तोंडांतावन भायर उडोवंक जाय कशें समजून घेवचें कोल्ड कितें आसा जाल्यार तोंडांत आमकां दवरूंक जाता गी कितें मस्त कोल्ड आसा जाल्यार आमचे दांत आनी मिरमिरतात आमकां खावंक जायना वय मू मस्त उण आसा जाल्यार कोतकोतो आसा जाल्यार तें दवरूंक जायना कितें तोंडान दवरूंक जाता सड्ड कोल्डी न्हय सड्ड थंडी न्हय खंयचें गरजेचें खंयचें तोंडाक जाता खावंक तेंच दवरूंक जाता तशेंच हांगासरी कांयच नासतना न्युट्रल रावचें म्हजें मात जिवीत पळोवचें कितेंय जावं दी म्हूण समजून घेवचें कोणाच्या गण्णे कसो नासतना रावचें कित्याक म्हाका पडून वसूंक ना म्हणचें तस मनीस आज बॉम्ब पडून सगळें मेल्या विमो युक्रेनांत कितें जाता आनी आमी आमचें मन जियेल्लें केदळां कशें मरता आमकां कळीत ना आसतना आमचो धर्म पसारया आसतना आमी कोण आमकां कितें देवान शिकयलां तें समजून घेवया देवान आमकां तुकच्या पयलें लेट इज नॉट अलाव गॉड टू स्पीट त्या देखून आमची टीम आसा क्रिस्तांवपण म्हणलें आसा आमचो हो एक सांगातपण आसा तो सांगाता जावं बरो वाड्या जमतीन जावं बरो फिरगजेंत जावं बरो कसल्याय आमच्या संघटनांत हें आमी दाखोवन दिवंक जाय बाबा आनी भयणी नाजाल्यार कांयच उरचें ना साक्ष दिवंक आमी जाय देखून एकवट जाय आमकां म्हाका आनी तुका सकडांक कन्नडान तशें म्हणटात दान विल्लद मने दोड्ड दिदरेनू प्रेम विल्लद ऊट ಅಮೃತ ಆದರೇನು ದಾನವಿಲ್ಲದ ಮನೆ ಎಷ್ಟು ದೊಡ್ಡದಿದ್ದರೇನು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಊಟ ಅಮೃತವಾಗಿದ್ದರೇನು ಎರಡು ವ್ಯರ್ಥ ಹೆಸ ಭಷೇನ್ ಜರ್ ಅಂಚ ಜೀವಿತ ಅಂತ ಶೆಳ್ಮೇಡ ಸಾವನ್ ಸರ್ಲ್ಯಾರ ಕ್ರಿಸ್ತಿ ಪರ್ಸ ಸಾವನ್ ಕಿತೆ ಫೈದೋ ಆಮೇನ್.